जमलेल्या सुमेस्त मोगाच्यानो आज पवित्र सभा क्रिस्त रायाची दाबाजीक परब आचरण करच्या संदर्भा फ्राद विजेक लाभल्या याजकी देण्या खातीर आमी अर्गां दिता आनी ह्या येवकरिस्तीक जेवणाक तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत आमी दिता. फाटल्या 50 वर्सांनी क्रिस्ताचे एक मोगाळ शिस्त जावन उर्बेवंत प्रसंगदार याजक जावन कापुजीन धर्मीक जिणेंत एक उत्तीम शिक्षक जावन तांणी आपलें जिवीत हेरां खातीर वारयलां. क्रिस्त राय काळजांचो, क्रिस्त राय आमच्या जिविताचो फ्राद विजेक एक प्रेरण आनी सकत. हें प्रेरण आनी ही सकत आमी ह्या युकरिस्तीक बलिदाना मुखांत जोडून घेवं येता. आमची कूड आमची जिणी क्रिस्त सारकें जेन्ना आमी हेरां खातीर मोडटा आनी वांटून दिता तेन्ना क्रिस्तस आमचे थंय जियेता. आज आमी भेटोवचें हें पवित्र बलिदान क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां एक बळादीक प्रेरण जावं दी. फ्राद विजे आमचो मोगाळ भाऊ, आमचो मोगाळ याजक तांच्या जिणेची 50 बंगराळी याजकी वर्सां संपोवन मुखल्या दिसांनी आनी मुखल्या वर्सांनी जायत्या लोकांक क्रिस्त थंय हाडचें एक बळादीक आदर्श हातेर जावं दी म्हूण ह्या येवकरिस्तीक बलिदाना वेळा आमी मागया. हांगासर ह्या पवित्र बलिदानाक हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक आमी स्वागत करता आनी क्रिस्त रायाचें फेर्च आमी आचरसितना
देवान आमकां दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी ताचो चड आनी चड मोग करया आनी सदांच ताका ऋणी जावन रावया आनी ताची बेसांवां आमच्या सैरधैर्या मुखांत आमच्या मोगाच्या मुखांत ताणें आमकां दिल्यात त्या खातीर आमचे सांगाता कोण सदांच आसा तांचे थंय चडीत मोग आनी मोयपास दाखोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या मोगाच्या जेजू क्रिस्ताची आमच्या रायाची कृपा देवाचो अपरिमीत मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती सुटका आनी सडवणू तुमचे सवे आसो. ह्या वर्त्या दिसा देवाक अर्गां दिवंक आनी ताच्या मोगान चड आनी चड वाडोवंक आमकां खुशी जाता आनी संतोश भोगता. त्या खातीर आमी सर्व देवाचीं भुरगीं आनी ताचो मोग आमचेर सदांच आसा. आमी ताची मोगाची देखून आमी विसारच्या पयलेंच तो आमची पातकां बक्षिता आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन आमकां भरता. ह्या बलिदानाक आमी समेस्त आनी आयती आनी योग्य जावच्याक आमी देवा कडेन मागया. ताचो पवित्र आत्मो आमकां मागून दी आनी आमचें हें बलिदान देवाक मानवत असलें जावं दी. आमच्या देवा मुखार आमचें ल्हानपण वळखून आमी म्हणया हांव पातकी पदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवाड अपराध. ह्या पासून भगिवन ओंकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर सदच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार आनी बरो देव आमची काकूत करूं आमची समेस्ताचीं पातकां बोगसूं आमकां पवित्र आत्म्याची मागणी दिवं आनी आमकां जर एकल्याक सर्गीच्या सुखाक पावों. आमेन. Deva
पापाची शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची राखून कर. तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे मानून ये की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता येतलोस तू येतलोस तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर पदवेदरा आनी काकुळतीच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू मुखांत्र तू आमचेर तुझे राजवटपण चलयताय. राजवटपण काकुळतीचें आनी राजवटपण तुझ्या मोगाचें. तर आमचेर तुजी चड आनी चड दया दाखोवन आमी समेस्तांनी सदांच तुजी सेवा करूंक आनी तुज्या मोगान पेटोवन जियोंक आमकां फावो कर. तशेंच तुवें तुजे याजक म्हूण तुवें आपणायिल्ल्या समेस्तांक चड आनी चड मोगान आनी उद्दारपणान तुजी आनी तुज्या लोकांची सेवा करूंक फावो कर. आमचेर समेस्तांचेर तुज्या आशिर्वादांचो शिवरूच आयच्या दिसा वत म्हूण आमी मागता. तो तुजो पूत तुजे सवें जियेता आनी आमचे सांगाता येवकारिस्तांत आसा आतां आनी सदां सर्वोता. दानियेल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणवाशी आसलो आनी ताका ताचे शिंवेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोमची ना आनी ताच्या राजवटकेचो केदींच नाश जावचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. रुस्माकादी तुझ्या मोगाची, रुस्माकादी तुझ्या आत्म्याची, रुस्माकादी तुझ्या जेजूची, रुस्माकादी तुझ्या कृपेची, रुस्माकादी तुझ्या उतरांची, रुस्माकादी तुझ्या सताची, रुस्माकादी उजवाडाची, रुस्माकादी पवित्रत्म्याची. रुस्माकादी तुझ्या मोगाची, रुस्माकादी तुझ्या आत्म्याची, रुस्माकादी आमच्या जेजूची, रुस्माकादी तुझ्या कृपेची, रुस्माकादी तुझ्या उतराची, रुस्माकादी तुझ्या सताची, रुस्माकादी उजवाडाची,
पवित्रज्ञाची आमच्या जेजूची तुझ्या मोगाची पवित्रज्ञाची. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप. आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन, तशेंच ताज्या सिंहासना समोर असलेल्या 7 आत्म्यांतावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायाचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां. क्रिस्त आमचो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पथकांतली सोडयल्यात आनी देवाची ताज्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुळी केल्यात. ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. पळय तो येता खुपा बराबर हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टितल्यांचे दोळे ताजेर पडटले. संवसारांतलो सगळ्यो कर्जा ताचे खातीर विळाप करतल्यो. खंडीत जावं एक घडटलें. आमेन. हांव आरंभ आनी अंत्य. आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुकार. Alleluia, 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 Alleluia. alleluia, Alleluia. alleluia. हांव तुमकां सेवक म्हूण सोडा, इश्ट म्हूण आपयतलो. कित्याक बापात हांव आयकल्लें, सर तुमकां कळीत केला. Alleluia, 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 Alleluia. alleluia, Alleluia. alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ पिलात जेजूक विचारी, तूं सुदैवांचो राय? जेजून जाप दिली, तुजे स्तकींच तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयंत तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजेच परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला. तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले. पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम.
ह्या पासत हांव जल्मल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त्रायातय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां समेस्तांक दोडत्यान संतोशाचो दीस जावन आसा. आज आमी क्रिस्त्रायाची संभ्रमीक परब आचरण करता आनी तशेंच आपल्या याजकी जिविताची 50 विश्वासी वर्सां देवान आमच्या मोगाळ बाप फादर विजय मिनेजाक वालेरियन जस्टीन मिनेजाक दिल्ल्याक ताचे सांगाता संतोश पावोन देवाक अर्गां दिवंक आमी आज सांगाता मेळ्ळ्या. म्हाका एका ल्हान काणयेचो उडास येता. हर एका मनशाक देवाचो मोग करचें देणें देवान दिलां. आनी देखून एकलो मटवाशी ताच्या जिणयेंत आतां आमी किर्तन गायन काण गेल्ल्या प्रमाणे गायिल्ल्या प्रमाणे फादर विजयनच तें तयार केल्लें. देवाची रूस पळोवच्या खातीर तो एका मरुभुमीक वता आनी ताचो वडील तो देवाच्या मोगांत कितलो व्हड लागी म्हूण पळोवंक वता. थोडीं वर्सां जालीं वो मटवाशी दिसना आनी वडील ताका सोदून वेता आनी मेळिल्ल्या वेळार विचारता, कशें देवाची रूस तुका लागली गी, तूं संतुश्टी जालोय गी. वय, हांव संतुश्टी जालो. कितें कश्ट आशिल्ले तुका? म्हाका देंवसार नडतालो. वय, देंवसार नडतालो. वय, आतां कशें भोगता तुका? आतां म्हाकाय पुरो जाला, देंवसाराकय पुरो जाला. तो आतां म्हाका सोडून गेला. तर तूं आतां बागी? ना ना, आतां म्हजे कश्ट आनीक चड. कित्याक? आतां हांवें देवा कडेन लढाय करूंक आसा. आनी कितें म्हूण चिंताय तूं? देवा कडेन जिखतलो तूं? ना ना, एक दीस संपूर्ण तरान चलवतलो म्हूण हांव जाणा. आनी तेन्ना हांव संपूर्ण विश्वासी जातलों. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिणयेंत आनी प्रत्येक जावन याजकी जिणयेंत जेजून आमकां ताचो याजक जावन विसरून काडला, ताचो विश्वासी याजक जावन. आनी हें जावन आसा आमच्या जिणयेंत खंडीत जावन हर एकल्यान झुजचेत आसलें. म्हळ्यार ह्या संवसारांत जावंक पुरो देंवसाराच्या नाडींक, संवसाराच्या बोलोवण्यांक, ह्या आमच्याच आशा पाशां वयर आमी झुजोंक आसा. पूण ताच्याकी चड गरजेचें जावन आसा देवाक, आमकां आपयल्ल्या देवाक आमी विश्वासी जावन जियोवचें. आनी एक संगत आमकां चड तृप्ती भोगची जावन आसा आमचो देव सदांच विश्वासी जावन आसा. खंयच्या घडये तूं तुज्या देवाक उलो मार, तो तुका लागीं आसा. खंयचे घडये तूं ताचे तावन पयस गेल्यार तो तुजी पाट सोडिना. तूं कितलो पयस गेलोय तितलो तो तुका लागीं येता. तूं कितलो ताचो मोग करूंक आशेताय गी ताच्या की
10 वांट्यांनी तो तुजो मोग करनूच आसा. आनी ह्या देखून आसिसीच्या सान फ्रांसिसान आपणे याजकच जावचें नाका म्हूण चिंतलें. येदो व्हरतो तो हुद्दो, येदी व्हरती ती जबाबदारी, आनी प्रत्येक जावन ह्या मोगाळ देवाक विश्वासी जावन जियोवचें, ताच्या मोगाक संपूर्ण तरान विधेय जावन जियोवचें, ताचेच खातीर जियोवचें, ताच्याच राजा खातीर जियोवचें आनी आपणाची सगळी जिणी ताच्या खातीर करसूंची, ताचीच सेवा करची आनी एक दीस ताचे सांगाता आमी सर्गार वयचें. हें चिन्ना आसिसीच्या सान फ्रांसिसाक दसलीं जावयेत. आनी देखून आपूण याजक जावचो ना, पूण याजकाचो हांव मोग करतलो आनी याजकांक म्हज्या जिणयेंत सदांच मान दितलो आनी तांकां विधेय जातलो म्हणून आसिसीचो सान फ्रांसीस मोन करता. देखून तो म्हणटा, जर तर एक हांज बडवो म्हाका वाटेर मेळत आनी एकलो याजक म्हाका मेळत, हांव पयलें याजकाच्या हाताचो उमोगान घेतलो, ताचो हांव मोग करतलो, ताका हांव मान दितलो आनी उपरांत हांज बडव्याक हांव वंदन करतलो. कित्याक म्हळ्यार हांज बडव्याक क्रिस्ताची कूड आनी रगत हातांत धरचें बागना, पूण एका याजकाक क्रिस्ताची कूड आनी रगत हातांत धरचें, जेजूनच उसारल्या उतरांनी ही जावन आसा म्हजी कूड, हें जावन आसा म्हजें रगत म्हणल्या उतरांनी जेजू विधेय जाता. आनी आल्तारेर एका याजकाच्या हाता मुखांत क्रिस्ताची कूड आनी क्रिस्ताचें रगत क्रिस्तस हजर जाता. सान फ्रांसिसाच्या जिणयेंत एक याजक हेरांक एक बरी देख जावन एक निश्कळपणाची जिणी जियेनातल्या वेळार, ताचे वयर बदलाम घाल्ल्या वेळार आसिसीचो सान फ्रांसीस ताचे सरशीन वेता, ताच्या हातांचो उमोगान घेता आनी म्हणटा, हे हात पातकी या न्हय म्हणलें हांव नेना, पूण एक संगत हांव जाणा, ह्या हातांनी क्रिस्त मनीस जावन आपली कूड आनी रगत वांटून दिता. आनी ताणें आनी एक संगत सांगिल्ली आसा आसिसीच्या सान फ्रांसिसान, याजकांतय तांचें पातक आमी पळयनाय, बगर तांचो आमी मोग करी जाय. याजकांतय आमी तांचें पातक पळयनाय, बगर आमी तांचो मोग करी जाय. आनी कोण याजकाचो मोग करिना आनी तांकां खंयच्याय तरान तांच्या जिणयेक आडखळ हाडटा, तसल्यांक देव कठिनायेन चलयतलो. आनी हे आसात सबार उतरां आसिसीच्या सान फ्रांसिसाची ताच्या बरपांनी दिल्लीं तीं. आनी ताच्या उतरांनी एक याजक जावचें म्हळ्यार देवाची आमकां एक प्रत्येक ससाय देव दिता. तो आमकां सदांच विश्वासी जावन आसा आनी आमी अविश्वासी जावन जियेल्यारय देव अविश्वासी जायना. तो आमचो कसलेंच शर्त नासतना शर्तावेन मोग करता म्हणलें आसिसीच्या सान फ्रांसिसाच्या बरपांनी आमकां दाखोवन दिता. तशें म्हणटा आसतना याजकान ताची जिणी कशी जियेत म्हणलें हांव म्हणना, पूण एक संगत खरी तें जावन आसा. आसिसीच्या सान फ्रांसिसान आमकां सांगच्या प्रमाणे आनी ताणें जियोवन दाखयल्या प्रमाणे याजक जावन आसा ह्या संवसारांत, पवित्र सभेंत आनी तशेंच आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत एक वर्तो मानादीक मोगाळ व्यक्ती.
आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकले जेजू एक श्रेश्ठ याजक ताच्या मुखार हजर आशिल्लो आनी तो निरपराधी म्हणून पिलाताक कळीत आशिल्लें आनी पिलात जेजूक सांगता तुका कुर्सांवकी या तुका सुटका दिवंकी म्हाका अधिकार आसा म्हणलें तूं नेनाय गे. ताका जेजू म्हणटा तुका ती पदवी वयर तावन दिवं नातली जाल्यार तुका तें साद जातें ना. तुका ती पदवी वयर तावन दिल्ली, देवान दिल्ली ती पदवी जावन आसा. आनी देखून जेजूक कळीत आशिल्लें आपणाच्या जिणयेंत आपणाची भद्रती आपणें सांडल्या आनी देखून खंयच्या घडये जेजूचे हात बांदच्या आदीं जेस्तमनी मळ्यांत सर्गीच्या बापा कडेन आपली निमाणी मनशापणाची मिलाकत जाल्या उपरांत संवसाराच्या सोडवणे खातीर आपली जिणी समर्पण दिवच्या आदीं आपल्या आपोस्तलांकच तो सुटका दिता. ताचे हात बांदच्या वेळार सोजेरांनी येवन थंयसर जेजूक बंदीवाण करता आसतना पेद्रून एका त्या सोजेराचो खाण कापलो आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा जर तर म्हाका हांवेंच भद्रती दिवची जाल्यार देव म्हाका सबार जाणां आंज बडयांक धाडटा आसलो आनी म्हाका राखता आसलो पूण तूं वच तुजी तलवार पत्यान घाल. ह्या उपरांत जेजून आपल्या सोजेरां कडेन थंयसर आयिल्ल्या म्हळें तुमी म्हाका जर तर तुमी सोदता जाल्यार हांगा वचोंक सोडा आनी आपल्या शिसांक ताणें सुटका दिली. आनी उपरांत जेजूक ताचे हात बांदल्या उपरांत ताणें केल्ली ती पयलींची सेवा करूंक ताका जायना आनी त्या वेळार वाटेर येता आसतना कुरीस घेवन वता आसतना पेद्रू ताका वाटेर मेळटा आसतना ताचे कडेन उलोवंक ताका स्वतंत्र ना पूण आपल्या दोळ्यांनी सांव पेद्रूक वाडे तो उलयता. एक दिश्ट तो सांव पेद्रूचेर घालता आनी त्या एका दिश्टींत सांव पेद्रूचें काळीज मोवाळटा. तो भायर वचून गळगळ्यार रडता. उपरांत आमी जाणा जेजू ताच्या उपरांत ताका कुर्सार लायिल्लो. वर्दीच्या दिसा बिसायबान सांगचीं तीं उतरां आमकां वर्द दिता आसतना लोक हातावन हाडलेलीं तूं दानां घे, तूं कितें करताय तें समजोन घे, तूं हातांत घेताय ताची देख घे आनी कुर्सार लायलेल्या जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं. कुर्सार लायिल्ल्या जेजून कितें केलें ताच्या उपरांत ताका चड उलोवंक जावना. गरजेचीं उतरां मात्र तो उलयल्लो पूण तांतलें एक उतर जावन आसा निमाणें. जेजून कस सोंसची जिणी पळोवन कुर्सार ताणें कस सोंसचें पळोवन उजव्या कुशीन आसल्या स्वराचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तो जेजू सुकुशीन परतोन म्हणटा सुमया तूं तुज्या सर्गाराजांत वेताना म्हजोय उडास कर. आनी त्या वेळार जेजू ताका सांगता आज स्वर्गा लोकी हांव वेता आसतना तुंय म्हजे संगीत थंय आसतलोय. जेजून ताच्या जिणयेंत कितें करूंक जायनातलें ताचे हात बांदल्या उपरांत ताका कुर्सार लायल्या उपरांत ताणें कितें करूंक जावंक आशिल्लें तें वर्त्या तरान देवान ताचे मुखांत केलें. हो जावन आसा श्रेश्ठ याजक. मनशां खातीर मनशां मदलो मनीस जावन विसून काडलेलो. हो जावन आसा श्रेश्ठ याजक. तो जावन आसा श्रेश्ठ राय न्हय संवसाराच्या अधिकारान जियोंक सोदतलो. बगार मनशा कुळाची सेवा करून पातक्यां खातीर आपली जिणी भेटोवन आपली जिणी तुज्या हातांत म्हजो आत्मा वपसिता म्हणल्या उतरांनी
आपले मिसांव संपूर्ण करता. मगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या पवित्र सभेंत तशेंच सगळ्या संवसारार आज याजका विशयेंत प्रचार आनी अपप्रचार आमकां पळोवंक मेळटा. याजकांचो मोग करूंक, याजकांची सेवा करूंक, याजकांक कुमो करूंक आमचो वर्तो कायदो जावन आसा, आमचें वर्तें मिसांव जावन आसा. देखून आमी समजूं जाय, आयच्या ह्या संवसारांत जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा एक याजक. तो जर तर आमच्या जिणयेंत ना तर आमची पवित्र सभा ना, आमची क्रिस्तांव जिणी ना, आमची बोवार्थाची जिणी ना, तर आमकां आमच्या जिणयेंत दिल्ल्या याजकां खातीर क्रिस्त श्रेश्ठ याजकाचो पाटलाव करतल्या सर याजकां खातीर आज आमी अर्गां दिवया. आज फादर विजय खातीर आमी आज मागजय, कित्याक ताच्या जिणयेंत ह्या श्रेश्ठ याजकाचो ताणें पाटलाव केला. ताच्या जिणयेंत दुसऱ्या वातिकन सभे उपरांत जावच्या त्या बदलावणेच्या वेळार पवित्र सभेंत दुबळ्यांची, प्रत्येक जावन कश्टांत आसल्यांची सेवा करूंक ताणें तांचें सगळें जीवन समर्पण दिलां. हांगासर आसतना पाद्र्याबसो पयलो सहायक संपादक जावन म्हाका वेंचून काडिल्ल्या वेळार ताचे सांगाता जिवचे म्हाका बाग लाभुल्लें आनी हें उपकारी म्हणून तांचे थंय दाखोवंक म्हाका एक संदर्भ दिल्ल्या देवाक हांव आज अर्गां दितां. तांणी त्या दळासर सामाजीक सुदारण संघ मुखांत्र मस्त जाणां दुबळ्या भुरग्यांक सेवा दिल्या. सेवक पत्रा मुखांत्र विशिश्ट तरान आपल्या बरपा मुखांत्र सेवा दिल्या. उपरांत फ्रांसिस्कान जिणये मुखांत्र ताणें सेवा दिल्या. कॅरिझमॅटीक रेतीरेन मुखेलपण वयसून ताणें सेवा दिल्या. फिरगेचेंत याजकांक, लोकांक, कॉन्व्हेंटांत धार्मीक भावांक आनी भयणींक आनी प्रत्येक जाण आमच्या कापुचीन भावांक आनी भयणींक, कापुचीन फ्रादींक आनी तशेंच आमच्या कापुचीन संस्थांनी वावरून सेवा दिल्या. न्हयस एक कडेन रावन बगर पयन करन, खंयसर गरज आसा थंयसर तो पावला. आनी देखून आज खंडीत जावन तांचे थंय आज एक उपकारी मौन आसा. पयल्या सुवातेर ह्या सर तांच्या 50 वर्सांच्या ह्या याजकी जिवितांत आनी सेवेंत जेजू तांकां विश्वासी जावन रावला. आनी आज आमी मागचें जावन आसा इतलेंच, सदांच येदोळ पर्यंत विश्वासी जावन आसलो जेजू, तुमचे थंय जियेल्लो जेजू तुमचें मुखलें काम आनी मिसांव आनीकी चड आसा तें मुंदरसून व्हरोंक तुमकां कृपा दिवन दी. आज संवसारार आनी प्रत्येक जाण आमच्या भारतांत स्मारक उबारतात उडास दवरच्या खातीर. स्मारक वस्तू पयशे करसून स्मारक उबारतात. पूण सान फ्रांसिसान आनी जेजून आमकां दाखयल्ली जावन आसा वाट न्हय स्मारक बगर स्मरण. जेजून मरच्या आदल्या दिसा आपल्या शिसांक म्हळें, म्हाका तुमी विसरनाकात. फाल्यां हांव गुरसार मरतलों, पूण तुमी एका म्हज्या उडासाक एक करी जाय. आनी तें जावन आसा मिसाचें बलिदान. आनी देखून तुमी हें म्हज्या उडासाक करा. मिसाच्या बलिदाना वेळी हांवें तें केल्लें तें उंडो खाण घेवन, दाकांचो रोस घेवन, ही जावन आसा म्हजी कूड, हें जावन आसा म्हजें रगत, हें बलिदान संवसाराच्या आखेर पर्यंत मुंदरसून वचोन दी. आनी देखून आज फादर विजय, तुजे खातीर आमी कांय स्मारक करूंक वचना, पूण तुजें आमी आज स्मरण करता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुजे मुखांतर केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर आनी तुका देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमी आज देवाक अर्गां दिता. हें तुजें मिसांव मुंदरसून वचोन दी. तुज्या जिवितांत येदोळ तुवें केल्ल्या प्रास चड देव तुज्या हातांत दावन हें याजकी मिसांव मुंदरसून व्हरतलो.
ताका गरज आसली बरी भलायकी, गरज आसली सकत आनी प्रत्येक जावन तुजे थंय आसली पवित्र आत्म्याची मजत सदांच तुका कुमो करूं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता. आमेन. उबी रावून आमचो भावार्थ उजारया. संतान सदमंतान देवाक, सर्पदेदार बापाक, सर्गांनी स्थित विचार असणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या खेळा सुटाक आमच्या सुम्यार जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत संभवलो, अहंकार मरेत हांव जल्मलो, पावन फुलां काकांनी कळस असले, ताका कोर्सा सुटलो, तो मेलो अंधकारी केपलो, गलिमान मेलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गाक चडलो, सर्पदेदार बापाच्या उजवाडार बसला, तेंटांक जिव्यांनी मेल्ल्यांची बस्ती करतलो, सदमंतां पवित्र आत्म्याक, कथोलिक सभेक, भक्तांचो एककार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचे जिवणपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचो देव जावन आसा उद्दार आनी दयाळ आनी तो जावन आसा अदीक ग्रेस्त. आमी ताची भुरगीं मोगान आमच्यो सर गरजो ताचे मुखार दवरया. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. मोगळा बापा, आमच्या भावाक विजय बापूची वरती समर्थ करून दिल्ल्या ताच्या देवाची नांव गोपायचो, तशेंच देवाक जाल्ल्या चवथाच्या कुटुंबाच्या संघांचो आमी उडास करता. तांचेर तुजी दया जातली आनी तांकां ससनाचे फावो कर म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. मोगळा बापा, वलेरी आनी जस्टीन बापाच्या भाऊ भयणी वचत आमी मागता. तांकां तांच्या कुटुंबांक तशेंच कुटुंबाच्या संघांचेर चेहऱ्याचेर मोगाच्या इश्टांचेर तुजी कृपेची बेसांव घाल आनी तांकां तांच्या जिवितांत संतोष, शांती, समाधान लाभाचें कर म्हूण आमी मागता. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. मोगाळा बापा, तुझे कृपेचे बेसांव घाल आमच्या याजक भावाचेर, ताच्या संगाती याजक भावांपासून, कापोची वळखीच्या सर याजक आनी धार्मीक भावांपासून, प्रत्येक जावन सांत आन पवनतेच्या सर सगळ्यांपासून तांचेर तुझे दयाळ आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. मोगळा बापा, एवकरिस्तांत पेटाळी झडोवपाच्या आमी सर्वांनी स्वतांनी आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे ह्या संवसारांतले राजपालन हाडून आमकां फावो कर म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे मानून घे. आमच्यो खासगी गरजोय आमच्या गुमानाक हाडया. आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर आमी विनंती करया.
सर्गींच्या बापा, जेजू तुजो पूत आमचो राय मात्र न्हय, तो आमचो सोडवणदार आनी मोगाचो इश्ट. सदांच आमी ताचे मुखान तुज्या मोगान जियोंक आनी हेरांक जायतें बरेंपण करन तुजें राज ह्या संवसारांत येशें करूंक आमकां तूं फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी. आमेन. Serasna prasobi, tu caste vo pundina. Tu vesti lendini, cardi amci cini, mokati samarpita. Tu vesti lencivi, serasna prasobi, tu caste vo pundina. Lindeni, kalbi amci cini, moganti samarpita. Undo gowanso, burtamcha vauraso. Undo gowanso, vauraso, mogamच्या जिणयेचो, त्यागामच्या कश्टांचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. तुवेंच दिल्लें जिवीत, सरसना प्रासोबी, तुकाच तें ओपून दिता. तुवेंच दिल्लीं देणी, खाती आमची जिणी, मोगान ती समर्पिता. Rustaca पोळांचो, बुरतांच्या वावराचो. Rustaca पोळांचो, गुतांच्या वावराचो. सुसंतोष जिणयेचो, तुवेंच आमकां दिवचो, मोगान ओपून घे म्हूण मागता. तुवेंच दिल्लें जिवीत, सरसना प्रासोबी, तुकाच तें ओपून दिता. तुवेंच दिल्लीं देणी, खाती आमची जिणी, मोगान ती समर्पिता. तुवेंच दिल्लें जिवीत, सरसना प्रासोबी, तुकाच तें ओपून दिता. तुवेंच दिल्लीं देणी, खाती आमची जिणी, मोगान ती समर्पिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचें हें बलिदान सर बऱ्या अपुरब्याच्या देवाक मानता तसलें जावं दी म्हूण प्रार्थुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नित्य पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा दयाळ बापा, तुजो पुत्र जेजू जावन आसा आमचो राय, आमचे तें ताची काकूट विचित्र. आमी देखून योक आनी तुका समर्पितना आमची सर पातकां बोगसून आमी जेजू बरीच तुज्या पवित्रत्म्यान बरोवंक आनी तुका फावो तें बलिदान जावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर बोऱ्या आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमकां फायद्याचो आनी संतोशाचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताक आनंदाचो राय कर्ण आमकां तुवें दिलें ताणें ताचें जिवन आमचे खातीर कुर्सार अर्पिलें आनी असो तो आमचो राय जालो आमचेर तुजी कृपा आनी दया आनी पवित्रत्व धाडच्याक आनी सगळ्या मनशा कुळाक ताणें तुका अपुरबायेचें तशें बलिदान जावन भेटयलो देखून आयच्या दिसा आमी तुका संतोशान अर्गां महिमा दिवन तुजो मोग करच्याक चड आनी चड लागीं येताना आमचेर तुजी दयाळ आशिर्वादां घाल आनी आमी समेस्तांनी सदांच तुका ह्या संवसारांत आनी फुडें तुका होगोळसूंक आमकां तूं फावो कर देखून तुज्या महिमेक आमी आमकांच ओपसून दिता आनी सर हें सताचें जिविताचें राज सदांच आमचे सांगाता आसूं दी म्हूण मागोवन सर भक्तां सांगाता मेळोवन आमी तुज्या महिमेचें किर्तन करता बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपसता उदें दिता नसतमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटोणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर त्याची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरावता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासोतू समर्पूंची तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगात पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सर मनशां पासोत तें वारावतलें तुमी हें म्हज्या उडासा करात भावार्थाचो गूढ परगटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनः जीवन पोट आमी करता तुझ्या येण्या
सुम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा, आमच्या सोडून पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या आनंदभरी जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसां. देखून आमी दिनवाशी काळजान हें जिवित्र आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सोडवण इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी जेजूचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भरू आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो जावंक आमकां निर्मी. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सगळ्या फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पीटर पॉल सल्डाना आमच्या गवळी बापाच्या संगतान पवित्र सभेच्या सुमेश गवळ्या आनी मनियरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे जे संगती ह्या संवसारान वागसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत फेर कर. तुजे उशीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवड्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तान मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक तशें आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजूच्या राज्यांत आमी समेस्त जावन आसा आमच्या सर्गीच्या बापाची आपोरबायेची भुरगीं. देखून जेजूनच आमकां मागूंक शिकयलां तशें आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक शिकता तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां कायले पडूंक नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचो भावार्थ चडय आनी वाडय आनी आमकां समेस्तांक तुजी शांती दी, कित्याक तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जेजू तावन येवची शांती आनी बरेपण
आज आनी सदांच तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. देखून एकामेकाक अपुरबायेचें बरें फेस्त आनी शांती आमी मागया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू आमचो राय, पूण तो आमच्या काळजांत येवन थंयसर राज करूंक तो आशेता. देखून ताका आमी स्वागत करया. ये म्हज्या काळजान, ये म्हज्या काळजान जेजू सडवून राया. ये म्हज्या काळजांत आनी पिडार थंयसर कर जेजू सडवून राया. आयचे दिसा आनी सदांच जेजू आमच्या काळजांत राज करून दी आनी आमकां भलायकी पाठोवन दी. आमेन. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूंच एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजे पासून रचलाय म्हाका मेळच्या केती सर्गा तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो. मनशा रुगेन संवसारान जियेलो. उंड्या रुपार तूं जालोय, खुर्सार तुजो जीव सयत दिलोय. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूंच एकलो सौम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूंच एकलो
सोम्या दिवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संवसार म्हाका कांयच नाका तुमचे सोम्या दिवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोबोगाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें सर राष्ट्रांचो आनी परजांचो राय करून दवरलाय ताच्या राज्यांत एकामेका माया मोगान जियोंकू सर राष्ट्रांचेर आनी मनशांचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल आनी प्रत्येक जावन आमकां हें बलिदान भेटयल्ल्यांक तुज्या आशिर्वादान आनी बऱ्या देण्यानी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या जेजूचे नांवी सर बरो देव तुमचे सोवे आसो ह्या वर्त्या बऱ्या देवाचो आशिर्वाद बापाचो पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो तुमचेर देवो आनी सदांच रावो आमेन. घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव विश्वासा भक्तीन गितां गाम संतोसाची सोम्या तुका हांव वरिता हर एक म्हज्या सुख संतोसा सोम्या तुजो सांगात हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सोम्या तुजो